गोंयांत 21 दिसांच्या गणपतीचे काल मंगळारा राती भक्तिमय वातावरणात विसर्जन केले। लोकांनी भक्तिमय तसेच भावूक वातावरणात गणपती बाप्पाक निरोप दिलो। गोंयांत 21 दिसांच्या गणपतीचे विसर्जन वेगळ्या सुवातींनी व्हडा दबाज्यान केले। भजन, दिंडी, मिरवणूक बीन काढून गणपतीचे विसर्जन केले। गोंयांत 1.5 दीस, 5 दीस, 7 दीस, 9 दीस, 11 दीस तसेच 21 दीस गणपती पुजतात। चला गणपतीची पूजा करूया मंडप